सगळ्यांक तुमकां एहतियात पडूंक कालोस ते बाजारा आमंत्रण करता. Francisco Fernandez, JFA Match Commissioner, Jogi Gunja, former player of Mahindra and Salgaonkar. तसेच आमचे क्लबाचे वांगडी. Second Warranties Trophy 2026 tournament फुडें व्हरप आमकां आदार दिल्या ताचे नांवे पोरी एलेक्स रेजनल लॉरेन्सो MLF कुर्तोरी कॉन्स्टार Cesare Lorenzo Batora 5000 वेल्जे फूड केटरर्स बातेरा 7000 जेम्स टिकोस्टा LIC 5000 San Miguel Bar Service Batora Mandera Puri. Next, Fernandez. भक्तांची गुंजताई मोठ्या ताका ताळ्यो जावं दी. Sabral Frendeni Asolda. ताका मोठ्यान ताळ्यो जावंक दी. आयोजित असले आमचे गेस्ट ऑफ ऑनर बाब साबियो, बाब एंथनी, बाब गुंजा, आमचे सगळे फादर रेक्स, फादर फ्रँकी, फादर पीटर, फादर एल्विस, आमचो गांवचो फादर रेमी,
दुसरे GFAचे मॅनेज GFAचे कुडतोरी जिमखानाचो प्रेसिडेंट बाबा अर्नाल, दुसरे आमचे वाड्यावयले जावं आमचे बातोराचे युनायटेडचे सगळे मेंबर्स, ताचो प्रेसिडेंट ब्रुनो, दोन्ही टीम आसवाडला वस्ती जांबावली चड मोगाचे भावनो भयणंदो आनी अप्रुबाचे भुरग्यां पयले सुवातेर आयज तो टोर्नामेंट केला. ऑलरेडी इश्टाच्या नांवान तो बरो एक टोर्नामेंट वर्सा ते करतात. आमचे गांवचे आमचे वाड्या वयले बातोरा युनायटेड बरो टोर्नामेंट ऑर्गनायज करतात. ऑर्गनायज करून तांकां जायते त्रास भोगतात, बट देन एक बरो एक स्पिरीट दाखोवपाक, एका मदें संबंध दाखोवपाक, एक आमकां गांवांत एक बरेपण येवपाक लागून तो एक टोर्नामेंट करतात. जायते काम ते करतात. सोशल वर्कान बी जायते तांचे हात बोट आहा, वाड्यार जावं दुसऱ्या वाड्यान बी. तांकां शबासकी, म्हजो थँको सदांच आसतलो म्हूण सांगून तेज भाशेन दोनी टीम मे द बेस्ट टीम वीन एंड मे फुटबॉल आनी आमचे गोंयचे हे जायज आहा ते बरें उरल्यार पुरो म्हूण मागया. आयज प्लेयर मातशे लेट येयले कांय ना, बट नेक्स्ट टायम आय वूड एक्सपेक्ट देम टू कम अर्ली, कित्याक आमी लोक येता हर्षाच आनी तेणी टायमार येवपाक जाय. इट इज नॉट फेअर, सो आय वीश दे करेक्ट देमसेल्स. इट इज नॉट अ क्रिटिसिजम, हे क्रिटिसायज करपाची वस्त न्ही, इट इज अ स्पिरीट स्पोर्ट्साची. स्पोर्ट्सान जायतो आमी त्रास घेतात, पूण वी वीश यू ऑल द बेस्ट. गॉड ब्लेस यू. आनी सगळ्यांक हायचे स्पेक्टेटरांक बरो एक टोर्नामेंटात येयले आनी बरोच तेंको दिलो म्हूण तुकांय बी शाबासकी. अर्जांत आभारी आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू एंड गॉड ब्लेस. Original गेस्ट ऑफ ऑनर साव्यो आनी माचयेर आसलेले सगळे आमचे इश्ट, पिलार सोसायटीचे इश्ट, तशेंच वावरेडे इश्टाचे बरे देखणार. आयज केरीत भाशेन आमी ह्या उत्सवाक हाजीर जाल्ले आसा. आमी कितलीं जाणां हांगासर आयल्या आमकां चड खुशालकाय भोगता. पिलार संस्था सदांच कोंकणी रोमी भाशेन उंच मोलार ती दवरता आनी हाका लागून ह्या आमच्या वावरेडीच्या इश्टाक 92 years जाल्ली आसा. हे एक फकत आमचे सातोडे 8-8 दिसांनी आमी ते उजवाडाक हाडटा. जायते त्रास आमकां पडटात आनी असले टोर्नामेंट करून आमकां जायतो तेंको आमकां मेळ्ळा. केरीत भाशेन बातोरा युनायटेड क्लब ताका हांव दिनमस्तां. केरीत भाशेन जोकीम आनी इनासियो तांच्या फुडारी खाल हे आमकां एक बरो टोर्नामेंट करून गेल्या वर्सासान हो टोर्नामेंट सुरू केला आनी आमकां जायतो आदार दिला. पयशांचो आदार तेच भाशेन सबस्क्रिप्शन दिवन वर्साक सबस्क्रिप्शन फकत 250 रुपीज, 250 रुपया. पूण आमची मायभास गोंयची भास रोमी भाशेन आमकां वयर काडूंक हे 250 रुपया जायते फावटी आमकां जोड लागतात. आयज हांव केरीत एक उलो मारता. आमच्या गांवच्या ह्या बातोरा गांवच्या कुडतोरी गांवच्या लोकांक हे 250 रुपीज दिवन सबस्क्रायब करून आख्ख्या वर्साचो न्यूज पेपर तुमच्या हातान तुमच्या घराब्यान मेळून हे वावरेड्या इश्टाक तुमचो मदत तुमचो आदार दिवंक मागता. जायत्या जाणांनी आमकां जायतो बरो तेंको दिल्लो आसा. तुमकां तुमचे आमी आभार मानता आनीक ह्या आमच्या बऱ्या कामाक तुमचो आदार सदांच मेवतलो म्हूण आमी आश बाळगिता. केरी भाशेन बाब रेजिनाल्डाक आमी दिनमस्तां. जायतो तेंको तुजो आमकां मेळटा. आमकां जायते जाणें बसयलां आनीक फुडाराकूय आमकां तुजो तेंको मेळटलो म्हूण आस बाळगिता. तशेंच आमचे बरे देखणारांक आयज केरीत भाशेन तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. 2026 जे ऑर्गनायज केल्लें मारगांव स्पोर्ट्स क्लब तशेंच इन कोलॅबोरेशन विथ बातोरा यूथ असोसिएशन हाका हांव कार्जनसान पयलीं दिता. देव बरें करूं म्हणटा. आजचो चीफ गेस्ट बाबा अलेक्स रेजनल कुडतोरीचो MLA एंड चेअरमॅन ऑफ GDIC हो सदांच आमच्या क्लबाक सपोर्ट करता फायनान्शियली आनी मोरली. कितेंच फंक्शन आसल्यार ताचो आमकां रिजनलाचो सदांच आदार आसा.
हांव ताका काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा बाब सावियो मेंटेरो, सगळे स्पेशल इन्वायटीज, आनी देव बरें करूं म्हणटा बातोरा युनायटेड हांचे प्रेसिडेंटीक बाब फ्रँकी रेवेल, जनरल सेक्रेटरी कायतान फेर्नांडीस, स्पोर्ट्स सेक्रेटरी Dominic Pace and Treasurer Nikel Rodriguez. हांकां हांव काळजांसान परबीं दितां. जायतो हार्ड वर्क तेणी केला. बरो खांद मारून हें बरें ऑर्गनायजेशन करून हो बरो भाशेन टोर्नामेंट मुखार हाडून आवराड्याचे इश्टाचो एक बरी नांव दवरूंक ते वावुरले. हांव काळजांसान तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आवराड्याचो इश्ट ही आमचो कोंकणी न्यूजपेपर जावन आसा. 90 years ओल्ड जाल्यान आनी हो कोंकणी भाशेचो जावन आसा. आमी बातोरा यूथ मुखार सरल्या हो कोंकणी पेपर सदांच चालू उरोंक जाता तो धाकटी फुलनी पाकटी दिवन आपलो आदार करून आवराड्यांच्या इश्टाक एक हेल्प करूंक हांव मागता. सगळे आमचे गोंयकार भाव आनी कोंकणी मोगी हो पेपर चालू उरोंक तुमी तुमचो सदांच आदार करचो. तांचो पेपर घेवन तांकां कितें डोनेशन करूंक, कित्याक हो एकूच पेपर आमचो पिलारच्या फादरांनी चालू दवरला आनी असोच तेणी चालू दवरूंक जाय आनी दवरतले ते आमचो आदार तांकां जाय. देव बरें करूं म्हणटा दोनूय टिमीक, हाच्या फायनलिस्ट सगल्यो जे हे टोर्नामेंटांत टिमीन भाग घेतल्या तांकां आनी सगळे रिस्पॉन्सर तेचे आदारानूच हो टोर्नामेंट मुखार व्हरूंक जाता. आनी तुमकां काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा. रेफरींक, लायनमॅनांक आनी सगल्यो ज्यो टिमी हे टोर्नामेंटाक पार्टिसिपेट जाल्ल्या हो टोर्नामेंट बरो रंगीत करूंक, बरो मुखार व्हरूंक तेणी हेल्प केला म्हणून हांव काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा. सगळे हे लोकांक हांगा येवन आमकां आदार केलो, हावजी काडून गेमीक आमचे एटेंड करून आमकां भरपूर तुमी मजत केली म्हूण हांव काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. देव